रिवर नॅविगेशनाचेर उलयता आसतना, स्पिकर सर, हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीन एक प्रश्न घाल्लो की मुरगांव ते दोनापावल ही फेरी सर्वीस स्टार्ट करची म्हणून. मदीं काळांतरान एकदां ती लॉन्च सर्वीस स्टार्ट आशिल्ली, पूण ती बी बंद जाली. आज तुमी रोरो फेसिलिटीज सगळ्या कडेन दितात आनी युनियन गव्हर्मेंटान गोंयांक एक वॉटर ट्युरिजमा खातीर सिलेक्ट केल्ली आसा. आज वॉटर टॅक्सीचेर आमचो ऑनरेबल प्रधानमंत्री ताजेर भर दिता आनी जाता तितल्यो म्हणजे लोड, आमच्या रस्त्या वयलो लोड कमी करपाक खातीर. आतां आमी पळयतात की जितल्यो हायवेज व्हडल्यो जाता तितले गाडयोय चड जाता आनी ट्रॅफीक कमी जावपाचें नांवूच घेना. सो वॉटर टॅक्सी नाल्यार वॉटर ट्युरिजम हें खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी फुडल्या फुडल्या काळान वॉटर टॅक्सींचेचूच म्हाका दिसता सगळो हें जातलो. तातूंत जातलें कितें की आमी एनर्जी, टायम सगळो साल्वार करतली. आज आमी हांगच्यान पणजे वता जाल्यार आमकां 1000 रुपयाचें पेट्रोल जाय. तितून भितर गाडी चलोवन तूं घेवन चल, पोल्युशन सगळें हें जाता. सो वॉटर टॅक्सी सोबत जाल्यो, म्हाका दिसता पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आमची स्ट्रॉंग जाली, म्हाका दिसता गाडयांचोय वापर म्हाका दिसता खूब कमी जातलो. आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की ही रोरो फेसिलिटीज आमकां मुरगांव तालुका ते दोनापावल is immediately तुमी जाता तितले बेगीन स्टार्ट करचे, जाणे करून जे सगळे लोक आमच्या वास्कोकान पणजे वतात तांकां ताजी फेसिलिटी ही बरी पडटली. वॉटर मेट्रो जी आतां संकल्पना आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन काडल्या, म्हाका दिसता थंय बसून म्हणजे खरें म्हणल्यार एक व्हडलो हें येवपा आशिल्लो, सी लिंक येवपा आशिल्लो मुरगांव टू दोनापावल, पूण तो सी लिंक खूब पयशां खातीर म्हाका दिसता जावंक पावलो ना. पूण ताज्या खातीर वॉटर मेट्रो बसून एक वायट आयडिया न्ही, एक ट्रायल बेसिसाचेर स्टार्ट करपा खातीर. आनी ताजे एक प्रपोजल म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक, युनियन गव्हर्मेंटाक धाडलो जाल्यार ऑन अ ट्रायल बेसीस एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून हो घेवपाक जातलो.